बाबूश मोन्सेरात हो काँग्रेसीचे तिकेटीचेर वेंचणूक लढोवपी भाजपाचो एजंट. फाल्यां केंद्रात मोदी सरकार परत सत्तेर आयले जाल्यार तो काँग्रेस फोडटलो आनी भाजपाचे सरकार घट करतलो. आता हो आरोप केला आम आदमी पार्टीचो पणजेचो उमेदवार वाल्मिकी नायकान. पणजेची पोटवेंचणूक दिसान दीस मनोरंजन करीत चल्ल्या. दर एकलो उमेदवार आपल्या एका विरोधकाक दुसऱ्या विरोधकाचो एजंट म्हणीत चल्ला. गोवा 365चो सल्लागार संपादक संदेश प्रभुदेसायान घेतिल्ल्या स्ट्रेट फॉरवर्ड मुलाखतीत वाल्मिकी नायकान आता आनी एक नवो आरोप केला. आप काँग्रेसीचो मतां फोडटलो आनी भाजपाक वेचून दितलो हो ताच्या विरोधकाचो आरोप ताका निखालस मान्य ना. पळयात तांचो युक्तिवाद. Accusation एक आसा की that we will help the BJP to win and if we split Babush's vote. पूण खरें म्हळ्यार काँग्रेसीचो जो आज कॅन्डिडेट आसा, if you see his credentials, he is the real BJP agent. 2015 जेन्ना बायपोल जालो, he withdrew in favor of BJP and he helped Siddharth defeat his Congress candidate Surendra Furtad, because of which he was banned for 6 years 2015. अजून बॅन पिरियड कंप्लीट जावंक ना तरी पूण ताका परत घेतलो कॅन्डिडेट म्हणून. 2017 जेन्ना हांवें तुमकां तशें सांगलें बायपोल जालो, दॅट टायम he again withdrew in favor of Manohar Parrikar. Aam Aadmi Party withdrew in favor of Congress. Yet Congress is saying that we are the B team. They have chosen the biggest BJP agent. म्हाका जाल्यार दिसता if Aam Aadmi Party had not contested this time, तो last minute सुद्धा आपले withdrawal करपाक तिनांक on the last day of withdrawal. That is he has done that before. शिरोडा, मांद्रे आनी म्हापसा जर काँग्रेस जिखली ना आनी नॅशनलाक मोदी जर परत आयलो, there is every chance that Babush Montserrat will pull a MGP. तो काँग्रेसीक ब्रेक करून 7-8 MLA घेवन परत BJPन वचपाक आसा, बिकॉज अमित शाह जन ताका आयल्यान ताका कितें तरी ऑफर केलें. विल ही बी एबल टू से नो? ही हॅज अ बीग हिस्ट्री ऑफ क्रिमिनल केसीस. सगळे एजन्सी ताजेर घालतले ते. इट इज व्हेरी इजी टू ब्रिंग बाबूश टू. So are you saying that basically Babush Montserrat had joined Congress on behalf of BJP as BJP agent? Most very likely म्हापशाय तशेंच केला. In fact, they have offered the ticket to Joshua and they have put their own candidate in Congress also. So the same thing can happen. So म्हाका कळना काँग्रेस ऑपोजिशन काय तांची एक बी टीम, दॅट आय डोंट अंडरस्टँड. ही पुराय मुलाखत तुमकां ह्या खबराचित्रा उपरांत पळोवपाक मेळटली. तशेंच जाय जाल्यार तुमच्यांनी ती आमचे www.goa365.tv हे वेबसायटीचेर वा गोवा 365 यूट्यूब चॅनलाचेरूय पळोवं येता. गोवा 365 ब्युरो पणजी.